मायनिंग बंद जाल्ल्यान बेकार आशिल्ले ट्रकवाल्यांची पॅकेजी खातीर कार्ड तयार करतना गोवा इलेक्ट्रॉनिक्सान प्रचंड गोंधळ घाला अश्यो कागाळी सावड्डे कुडचडे वाठारांतले बऱ्याच ट्रकवाल्यांनी केल्या। ट्रकवाल्यांचे पत्ते जिल्लो मतदारसंघय चुकयल्यात। जाल्ल्यो चुको दाखोवपी डॉक्युमेंटूय तांणी मिडियाक दिले। मात जीएलआचो चेअरमॅन दत्तप्रसाद नायक ह्यो चुको मान्य करपाक तयार ना। चुको जावंकूच शकना अशें ताचो दावो। मायनिंग बंद जाल्ल्यान बंद पडिल्ल्या ट्रकांची नोंदणी करपाचें काम गोंय सरकारान गोवा इलेक्ट्रॉनिक्साक दिल्लें। ट्रक धन्यांची म्हायती एकठांय करतना गोवा इलेक्ट्रॉनिक्सान बरोच घुसपागोंदळ केला अशी माहिती ट्रक धन्यांनी दिली। कोणाचो मतदारसंघ चुकयला जाल्यार कोणाचो जिल्लो चुकयला। ह्या चुकांक लागून ट्रक धन्यांक त्रास जावता अशें ट्रक धन्यांचें म्हणणें आसा। आमचे कडल्यान सगळे ताणें जीएल कंपनीन एपिक कार्ड बीड सगळें घेतिल्लें आसा। ते एपिक कार्डाचे सगळे डिटेल आसा। जाल्यार आमी सावड्डे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे फोंडा कॉन्स्टिट्युएन्सी कशें पडले। फोंडा कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हटलें जायत आमकां पॅकेज बेगीन मेळची ना, कित्याक फोंडा कॉन्स्टिट्युएन्सी लेट दवरल्यात। जशें मडगांव वास्को हांचे पळय ट्रक ओनरां लेट दवरल्यात तशें आमी सावड्डे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे जावन आमी लेट पडटले आनी आमकां पॅकेज बेगीन मेळचें ना। लता भंडारी ह्या ट्रक धन्याच्या नांवांत अश्योच चुको जाल्यात। आपणाक सरकारी मजत मेळटली काय ना असो हुस्को तिका जाला। आतां फॉर्म भरून दिल्ले न्ही ते फॉर्म तेणे आतां चुकोवन ते फोंडा तालुक्या दिला आनी हांव सावथ गोवा पडटा तेणे नॉर्थ गोवा जें केलां आनी आतां जें पळय कितें सरकारा कडल्यान मेळटलें न्ही आनी अशें करून हें जर फॉर्म चुकयलें आनी जर मेळना जाल्यार म्हाजे फॉर्म हें भायर उडयतली ते आतां नॉर्थ गोवा म्हणून। गोवा इलेक्ट्रॉनिक्सच्या चुकांक लागून ट्रक धन्यांक लुकसाण जाव येता अशी भिरांत आनंद मंगेश नायक ह्या ट्रक धन्यान उक्तायली। म्हजेंच गे हांव आनंद मंगेश नायक, हांव सावथ गोवा रावतां, सावड्डे कॉन्स्टिट्युएन्सीक रावतां। इन्फॉर्मेशन बरयता आसतना हांव फोंडा तालुका म्हणून घालां, नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट म्हणला आनी असेंब्ली प्रियोळ म्हणलें। म्हजो एपिक नंबर हांवें दिल्लो आसा, तो एपिक नंबर म्हज्या कार्डाचो तो सारको आसा, एपिक नंबर सुद्दां दिल्लो आसा तो सारको आसा। हांवें जवळ जवळ 10 फावटी तरी पणजे मारल्यो गोवा इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड हातूंत, पूण करेक्शन करपा खातीर हांवें करेक्शन करून दिलें, फॉर्म भरून दिली, परती भरून दिली, तरी आज पर्यंत हें करना। जो पणजे वचपाक हांगच्या सावड्डेच्यान पणजे वचपाक जवळ जवळ 10 फावटी म्हणल्यार जवळ जवळ 100, 200, 300 रुपया तरी पावटीक लागतात आनी अशे तरेन म्हाजे इतले पयशे खर्च केल्ले आसा। गोवा इलेक्ट्रॉनिक्साचो चेअरमॅन दत्तप्रसाद नायकान हे विशीं म्हायती दिली ती अशी। आमी जी डॉक्युमेंट्स मागल्या ती गव्हर्मेंट ऑफ गोवान जी पळय नॉर्म्स बसयल्या ताच्या प्रमाणे आसा। सो स्क्रुटिनी सारकी करेक्ट जातली, तातूंत कांयच अशें मिस्टेक जावपाचे शक्यता इज 0 म्हणल्यार जाता। आनी सपोज जावची ना, कित्याक वी आर हॅविंग म्हणजे जो आमचो जो फॉर्मेट आसा तुमी यू कॅन गो थ्रू द फॉर्म, तातूंत सारके एक्झॅक्ट रुल्स आसा। आरसी बूक, मागीर सगळे बँक डिटेल्स, वोटींग कार्ड आमकां जाय पडटा। सो ताजे वयल्यान मेल फिमेला भितर कांयच हें जावचें ना। प्रुडंटा खातीर रिपोर्टर मयूर नायक, महेश गाडी आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट दिनेश करपे। म्हादय अभयारण्य वाघ वाठार म्हणून जाहीर करपा खातीर गोंय सरकारान बेगोबेग प्रस्ताव धाडचो अशी सुचोवणी केंद्रीय रानां आनी पर्यावरण मंत्रालयान केल्या। केंद्रीय पर्यावरण मंत्री जयंती नटराजनान सोमारा लोकसभेत ही म्हायती दिली। म्हादय वाठारांत दांडियो वाघ आसा ही गजाल हालींच रानां खात्यान अभयारण्यांत लायिल्ल्या कॅमेऱ्यांत फोटो मेळिल्ल्यान सिद्ध जाल्या। केंद्र सरकारान हे पयलीं गोंय सरकाराक अशी सुचोवणी केल्ली। म्हादय अभयारण्य वाघ वाठार म्हूण जाहीर करपाचो प्रस्ताव बेगोबेग धाडचो अशी सुचोवणी केंद्र सरकाराच्या वन आनी पर्यावरण मंत्रालयान गोंय सरकाराक केल्या। केंद्रीय वन आनी पर्यावरण मंत्री जयंती नटराजनान सोमारा लोकसभेन ही म्हायती दिली। म्हादय वाठारान वाघ आसा ही गजाल रान खात्यान लायिल्ल्या कॅमेरावेल्यान हालींच सिद्ध जाल्या। ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट। आमदार विष्णू वाघान आशा भोसलेचेर फोग काडला। इतले वर्सां उपरांत आशाक गोंयची याद कशी कितें आयली तें समजना। गोंयांत येतकच आपूण गोंयकार हाचो आपल्याक अभिमान दिसता अशें म्हणपी आशा महाराष्ट्रांत पावतकच वेगळेंच उलयता अशें सनसनाटी वक्तव्य कला अकादमीचो अध्यक्ष विष्णू वाघान केला। तिसवाडी संस्कृतीक कला मंचाच्या सुवाळ्यांत विष्णू उलयतालो। शिगमोत्सवांतले चित्ररथांनी नवें कांयच आसना। चित्ररथ बंद करून रोमटा मेळाक उर्बा दिवची अशेंय विष्णू म्हणटा। आशा भोसले जेव्हा यायच्या झाल्या तेव्हा मी प्रश्न केला, मी म्हटलं आता त्या येतात आशा भोसलेंचं वय किती झालं? आता 80 वर्षे झालं। 80 वर्षे तुम्ही चित्रपट सृष्टीमध्ये गायलात, तुम्ही तिथे खूप पैसा कमावला, पण गोव्या मागे उभा मंगेश पुढे उभा मंगेश गाऊन सुद्धा
तुम्ही भरपूर लोकांवर मोहिनी घातली, पण मी जेव्हा आपण 60 वर्षांच्या होत्या किंवा 70 वर्षांच्या जेव्हा आपला आवाज पूर्णपणे लागत होता, तेव्हा गोव्यात येऊन आपल्या मायभूमीमध्ये मंगेशासमोर एखादा कार्यक्रम करावा असं तुम्हाला का वाटलं नाही? आज एवढ्या वर्षांनी का वाटलं नाही? तिकडे महाराष्ट्र सांगतात आम्ही काय गोव्याचं नाही, गोव्याचं आहोत असं मी मानतच नाही. गोव्यात आल्यावर सांगतात मी गोव्याचे आहे, याचा मला अभिमान आहे आणि मी संगीत विद्यालय सुरू करणार आहे. आता 80व्या वर्षी तुम्ही संगीत विद्यालय सुरू करणार, किती वर्ष चालणार आहे? मग ते 20 वर्षापूर्वी गोव्यात का केलं नाही? खऱ्या शिमगोत्सवामध्ये मोठी बक्षिसं ही रोमटा मेळांना द्यायला पाहिजे होती, कारण रोमटा मेळा खरा शिमगोत्सव. चित्ररथामध्ये काही नवीन दाखवलं जात नाही. तर असले नेगेटिव्ह चित्ररथ जर निर्माण होत असतील तर ही चित्ररथांची स्पर्धाच बंद करावी, त्यातून संस्कृतीचं काही नुकसान होणार नाही. तर रोमटा मेळांना जे पुढे आणायचं आहे ते काय? यंदा तुम्ही पाहिलं असेल, यंदा आणखीन धक्कादायक प्रकार की रोमटा मेळामध्ये महिलांची पथकं हातामध्ये दांडे घेऊन ते नाचत. माझा काही विरोध नाही, मी स्त्री पुरुष समतेच्या बाजूने मी आहे, पण काही गोष्टी जेव्हा परंपरेने चालत येतात किंवा त्यांच्या मागे काहीतरी अर्थ असतो, त्यांच्या मागे विशिष्ट एक विधी असतो, तर त्या विधीचा अर्थ समजून न घेताच जर आपण काही करायला गेलो तर ते बरोबर नाही. रोमटा मेळ हा मुळात पुरुषांचाच. भाजपा मोगोचे युती सरकाराक वेंचणुकेत दिल्ली आश्वासनां पाळपाक जमना. लाडली लक्ष्मी, गृह आदारा सारकेल्यो येवजण्यो फक्त पक्षाचे कार्यकर्त्यांक वाडटात असो आरोप फोंडे विकास समितीन केला. मंत्री सुदीन ढवळीकार घराघरांनी वचून पालिका वेंचणुकेचो प्रचार करता. मंत्री वेंचणूक आचारसंहिता मोडटात. वेंचणूक आयोगा मेरेन ह्यो कागाळी पावोवपाची तयारी समितीन केल्या. मत मागपाक अधिकार प्रत्येकाक आसाच. तांचे दारांनी मत मागपाक कॅबिनेट रँकाचे मिनिस्टर येऊ लागले. कॅबिनेट रँकाचे मिनिस्टर तांच्या दारांनी येवपाक पावले आनी कॅबिनेट रँकाचे मिनिस्टर जेन्ना दारांनी येता ही खंय परिस्थिती? एक्चुअली कॅबिनेट मिनिस्टरांक येवपाची गरज ना. तुम्ही तर खरें काम केलें आशिल्लें जाल्यार तुमकां लोक दितले आशिल्ले, निवडून दितले आशिल्ले. आनी हाजो जर ते आमकां थर्त दिल्या आमच्या नागरीक समिती ह्या विकास समितीक थर्त दिल्या आनी मंत्री दारांनी भोंवता, हो दीस येवं जाय नाशिल्लो. 4 नंबरान प्रत्येक घरांनी वचपाक लागले. हे विकास समिती अशे पद्दती तांच्या प्रचाराचो निशेध केलो. गोंयचे आनी कानां बरयतले, आमी इलेक्शन कमिशनराक बरयतले, सगळ्यांक धाडटले तांणी. फाटले सुद्दां आमी जे गव्हर्मेंट ऑफिसर बशिल्ले तेय धाडला आमी, तांकांय शोकत नोटीस आयली ऑलरेडी. गेले 1 वर्सा सामान्य मनशाचेर जितको टॅक्स घालो, जवळ एका मनशाक म्हयन्याक 100 रुपया पडटा. कॅल्क्युलेशन जाते कळत जाल्यार उदक डबल जालें, लायट डबल जाली, वॉटर फ्री पळयत जाल्यार लोकांच्या मनान 1 वर्स जालें हे सरकारा विशीं एका तरेची अशी भावना निर्माण जाल्या, हांकां आमी कित्याक निवडून दिले काय म्हणून. घेऊया एक व्यावसायिक विसर.